हाय फॅमिली, कोई आहात तुम्ही सगळी. आय होप तुम्ही सगळी बरी असतील अँड वेलकम बॅक टू माय चॅनल फॅमिली. अ व्हेरी हॅपी इंडिपेंडन्स डे टू ऑल यू पीपल आउट देयर. प्लस हॅपी फीस्ट टू ऑल. चलता तुमची तयारी. जायते जाणांनी गोंया पातोळ्यो केल्या आसतल्यो आनी ह्या तुम्ही जाणा आसतले पातोळीची कानां मेळना. सो म्हाकाय पातोळ्यो करूंक जाय आसल्यो म्हणून चिंतलें हांव कशें म्हणून पातोळ्यो करतलें. सो मागीर म्हाका हांवें एक जुगाड ट्राय केलो. ओके, हांवें म्हटलें हांव पयलीं ट्राय करतलें आनी सपोज म्हाजेशीन तें सक्सेसफुली जालो तो जुगाड, मागीर हांव तुमचे फॅमिली बरी हांवें कशें केलां तें शेअर करतलें. सो सक्सेसफुली तो जुगाड हांवें जें चिंतलेलें तें जालें. सो तुमच्या बरी आतां हांव शेअर करता हांवें त्यो कश्यो केल्यो आनी पातोळ्यो म्हाका जाय आसल्यो. एक फील कहो, एक वायब कहो फिस्टाचो येवपाक. ओके, सो हांवें कितें केलें जाणा फॅमिली, पीठ आमी जें तांदळाचें पीठ बारीक करता पयलें वांटून, सेम सगळो प्रोसिजर सेम, फकत पातोळीची पानां ना म्हणटकूच हांवें बटर पेपर घेतलें आनी बटर पेपरान ते मांडले आनी फोल्ड केले. सेम स्क्वेर हितून रेक्टेंगल शेपान लांब कातरले बटर पेपर आनी तितून मांडले बरें आनी ट्राय केलें आनी आय वॉज सक्सेसफूल. हांव तुमकां पिक्चरूय घालतलें कशें जालें तें. ओके, आनी हांवें दाळीच्यो केल्यो कित्याक पर्सनली म्हाका दाळीच्यो पातोळ्यो लायक दाळ चून आनी गोड घालता पळय त्यो थोड्यांक गोडाच्योच लायक. ओके, आनी वस्त फॅमिली म्हाका शेअर करूंक जाय आसलें. आमच्या मायन आनी प्रिन्सान एक डिसिजन घेतलेलें आनी खूब जायते टायम हांव चिंतालें हांव ती वस्त घेतलें म्हणून, पूण रायट टायमाक वचून रावतालीं. अ फॅमिली टू आज सारको म्हणजे आमी त्या वस्त कही म्हणून आमी त्या जे आमी जें घेतलां ती वस्त कही पळयना, पूण दॅट इज आवर फॅमिली. ओके, आमी तेका आमचे फॅमिलीत कही बांदता आनी आमी तेका आमची फॅमिलीत कही मोग करता. सो फॅमिली फायनली आमी ह्यो घेतला. ओके, आमची स्मॉल ये फॅमिली member in the house, and this is Oreo boy. Okay, he's a very smart and very playful boy. Okay, धाकटलो तसो तो 2 महिन्याचो. सो फॅमिली आमी हेका नांव दवरला, he's a मेल. ओके, आनी तेका नांव आमी ओरियो दवरला. ओरियो. ओके, पर्शियन तें त्याक आतां तो येवपाच्या मुडान आहा. पळय तेजो कितें टायम म्हळ्यार सकाळचो तो न्हिदता, मागीर एकदां जेयलो म्हणटकूच देंपाचो, मागीर तेजें येवपाक स्टार्ट. मागीर तो येवतलो आनी मस्ती करतलो, हिंगा थिंगा धांवतलो. पूण न्हू फॅमिली दे आर वेरी सॉर्टेड कही. तेंचे एक त्रास ना. तेंकां जाय तेन्ना भूक लागल्या उपरांत ते आपुणूच वचून आपलें जेवण जेयतात. तेंचें जेवण आसता थिंगा दवरलेलें आसता. आपलें तेजें जेवण आनी उदक हांवें हिंगा दवरलां. टायम टू टायम आपणाक भूक लागल्या उपरांत तो वचून जेयता. नॉटी बॉय म्हाजो. आनी टायम टू टायम जेन्ना तेका वॉशरुमान वचूंक जाय तेन्ना तो वयता आनी आपलें काम करून येता. ओके, सो ही आमचो ओरियो, द न्यू फॅमिली मेंबर. ओरियो, say hi everybody. Hi everybody. Say hi everybody, Oreo boy. Say hi everybody. Hi everybody, how are you all? Hi my YouTube family. Hi my YouTube family. पळय तेजी मस्ती, पळय तेजी नाक्षी फॅमिली हांव कातरता लांब जाल्या उपरांत, नाल्यार तेंच्यो नाक्षी लागता न्हू. सो तेंचे नील कटरान हांव नाक्षो कातरता आनी तेजी ल्योवूय ती डबल कोटेड न्हू तो, तेजी फरूय मागीर जोडोंक फावना म्हणून ती मागीर करची पडटा, कोंब करची पडटा. सो मागीर हांव सकाळचें उठल्या उपरांत
फर्स्ट म्हणटा ती आमचे ओरियोचे हे कोंब कोत्ता आनी मागीर ताका मम्माम दिता. पळय पळय आतां तो सारको जेवपाच्या मुडान येयला. ओके, सो तुमकां हांव दाखोवंक सोदतालो ह्यो जो आमी सरप्रायज घेतला तो धाकटो धाकटो बॉय घेतला तो आमचो नॉटी बॉय तो वेरी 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 प्लेफूल बॉय. पळय पळय कितें कोत्ता तो पळय. ओके, ओरियो बॉय. ओके, आय होप तुमकां तुमचो ओरियो लायक जातलो. ओरियो तेका न्हू दवरूंक बीन लायक ना. तो म्हणटा आपणाक अशें सोड, आपणाक ह्यो न्ही. तेका दवरले बीन तेका राग येता. आय होप तुमकां आमचो दाखयो लायक जातलो. ओके, एंड आयज हांवें रेसिपी शूट केला एक बटर गार्लीक प्रॉन्स, ती तुमकां दाखयतले. ओके, शॉर्ट रेसिपी. ओके, आय होप तुमकां रेसिपी लायक जातली. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सो पयली फॅमिली आतां तेल घालता. टीस्पून तेल घातला. तेल घालता कित्याक हांव आतां बटर एड करतलें. बटर करपोंक फोवना म्हणून हांवें पयलें तेल एड केलां. बटर एड केला. बटर एज पर युअर टेस्ट. तुमकां जाय जाल्यार आनीकूय एड करूंक जाता, कित्याक ह्या डिशाचो मेन हिरो म्हणटा पळय तो बटर आनी गार्लीक. आनी गॅस मिडियम लोवार दवरा. बटर करपोंक दिनाका. ओके, सो आतां बटर मातसो मेल्ट जाला. तितून आतां एड करतलें गार्लीक. ओके, गार्लीक एड करून बरें भाजतलें गार्लीक. आतां हांवें पळय तेल एड केलां म्हणटकूच बटर करपपाचे चान्सीस व्हेरी लो आहा. ताका लागून पयलें तेल एड करात, तुमकां बटर करपोंक नाका जाल्यार. ओके, सो आतां गार्लीक बरें भाजून येवनी, नाल्यार न्हू ते ओरियो टेस्ट कसो लागता तोंडाक. जितलो गार्लीक भाजता बरो तितलो टेस्ट आनीक बरो लागता आनी रॉ टेस्ट गार्लिकाचो वयता. ओके, गार्लीक मातसो भाजोनी मागीर तुमकां मेवता. ओके, सो आतां तुमचो गार्लीक भाजला. आतां हांव एड करतलें हितून प्रॉन्स. ओके, हेका मीठ लावन दवरला हांवें प्रॉन्सान, सुटी केला. आनी तुमकां जाय जाल्यार विदावट हेडूय घालूंक जाता प्रॉन्स. टोटली अप टू युअर चॉयस. ओके, चोडूय भाजी नाका फॅमिली, नाल्यार ते मागीर रब्बरी जाता प्रॉन्स आनी मागीर ते बरें लागना. सो सारके टेंडर आसूंक जाय प्रॉन्स. वेल कूक आसूंक जाय, पूण चोडूय रब्बरी करी नाका. ओके फॅमिली, हांव हितून चड मीठ एड करचें ना, कित्याक बटराक ऑलरेडी मीठ आसता आनी हांवें सुंगटाकूय मीठ लावन दवरलेलें. सो हांव मीठ लेस एड करतलें. ओके, एज पर युअर टेस्ट तुमी मीठ एडजस्ट करा. सो आतां हांवें हितून एड करतलें हांव आमचें कुकींग क्रीम. सो इफ यू डोंट हॅव thick cream at home, no worries, you can make thick cream with milk and corn flour. तुमचे ह्या टायमार टेस्ट करून पळोवया. मीठ जाय जाल्यार एड करा. ओके, गार्लीक सुबेज पडोंक जाय. जितले गार्लीक बरें पडटा न्हू तितलो टेस्ट आनीक बरो येता. ओके, लास्ट आतां एड करतलें हितून कोरिएंडर. फॅमिली, तुमकां जाय जाल्यार सेकंड ऑप्शन स्प्रिंग ऑनियनूय ती पानां येता न्हू ग्रीन ती चॉप करून फायनली तुमी ड्रेसिंग करूंक जाता. ऑल अप टू युअर चॉयस. हांव थोडोसो लिंबू स्क्वीज करतलें, लिंबूचे ज्यूस थोडा स्लायट. हें ऑप्शनल. ट्राय करून पळोवया आनी म्हाकाय कमेंट डावन करून सांगा. ओके, सो वेरी क्विक, वेरी सिंपल एंड वेरी इजी रेसिपी. ओके, ओनली फ्यू इंग्रेडियंट्स. आनी थोडोसो बटर वयल्यान स्लायट चोड न्हू.
कित्याक टर्न केल्या उपरांत ताका लागतलोच चोकयलो बटर. स्लोली जावन तो कसो ब्रेड गोल्डन ब्राउन. सो फॅमिली, आय होप तुमकां ही म्हजी रेसिपी लायक जातली. आनी सपोज ही तुमकां रेसिपी लायक जालेल्या, डोंट फॉरगेट टू लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब टू माय चॅनल. आणि ट्राय करास बटर गार्लिक प्रॉन्स. रियली इट वॉज वर्थ क्विक यमी रेसिपी, डिलिशियस. ओके, हांवें चड क्रीम घातलेली कित्याक आमकां ग्रेवी चड लायक. सपोज तुमकां चड ग्रेवी लायक ना जाल्यार लेस क्रीम एड करा. आनी गार्लीक मेन, गार्लीक मातशी सुबेज घाला सो दॅट तो गार्लिकाचो टेस्ट बटराचो टेस्ट प्रॉन्साक येवन आनी एज वेल एज द क्रीम आनीक बरो लागता. तुमकां रेसिपी लायक जाली जाल्यार कमेंट करून म्हाका सांगात कशी लागली रेसिपी ती. ओके, टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर.